एक चोरी जाल्ली आमचे हितून 7 तारखेक 7/9 प्रिसायसली आनी मोपा पुलीस स्टेशन ज्युडिशनात आनी हो टेम्पल आमचो एका टेम्पल थेफ्ट म्हणून अलोरना एक टेम्पल आसा तितून एक तितून चोरी जाली आनी हे ट्रेंड आमकां खूब जालें रातचे चोरी जावपाक लागले तो आनी अशेंच आमचे मांद्रे एरियान एक चोरी जाल्ली तशेंच एक कोलवाळे जाल्ली अशें रिसंटली अबावट 1.5 म्हयनो पयलीं हे स्टार्ट जाल्ले आनी ताजे शिवाय खूब कडेन टेम्पलान गोंयांत चोरी जाता म्हणून आमकां रिपोर्ट जाल्ले आतां रिपोर्ट जाल्ले आनी आमी सगळे हेजे टोटल आमी वॉच दवरलेले आनी आमी सगळे PIक आपूण टोटली मिटींग घेवन तांचे कंप्लीट ताजे आमी ट्रेंड वॉच आउट केले CCTV बी आमी सगळे चॅक केले वेरीफाय करून आमकां तितून एक सस्पेक्टेड पर्सन आमकां दिसपाक येतालो तितून तो एक रेड कलर प्लेजर स्कूटर म्हणून तितून भोंवताली आनी तो भुरगो मनीस पावसाचे दीस म्हणून रेनकोट घालप रेनकोट एक ब्लू घालून तो रेनकोट तो अशें सगळे कडेन चोरी करप आनी हुडी टी-शर्ट घालप ताचें तोंड कांयच दिसनाशिल्लें कसोच दिसना CCTV सगळे कडेन आशिल्लें बट आमी वर्कआवट करून तेजे 3 केसीस आमचे डिविजनाचे आमी वर्कआवट केले केसीस आनी हितून राती आमचे पेट्रोलिंग करता आसतना आमचो PI सब डिविजन नायट राउंड पेट्रोलिंग करता आसतना ताका एक सस्पेक्टेड पर्सन मेळ्ळो आनी तो आशिल्लो मोटरसायकल ब्लॅक कलर मोटरसायकल भोंवतालो आनी एक अरावंड 3 रातचो तो सस्पिशियस टेम्पला कडेन भोंवतालो आनी टेम्पल थंय एकूच टेम्पल आसा आनी ताजे फुडें रोड वचना तो पुलिसांक खूब मातसो हो जालो भियालो आनी राव म्हणटा तो थांबलो आनी मागीर तो चॅक केला तितून आमकां एक बॅग म्हळ्यार बॅगान ताजे सगळे चोरी करपाचें सामान ताजें इम्प्लिमेंट आशिल्लें आनी बाकीचे रिलेटेड आयटम जे कितें फोडपाक जाय आपले टेम्पल लॉक हे सगळें फोडपाचें आमकां सामान तेजे कडेन मेळ्ळें आनी थोडे पयशेय मेळ्ळे चिल्लर जे फंड पेटीशन बी काडटात ते मेळ्ळे आनी ताका आमी हाडून फुडें डिटेल ताका आमी इंट्रोगेशन केलें आनी तो आमकां कळ्ळें की हो भुरगो आसा तो नांव ताजो बिश्नोई संतोष रॉय म्हणून 38 इयर्साचो तो आनी हो नेटीव वेस्ट बेंगॉलाचो आनी रावतालो आमचे दोडामार्ग थंय एक 20 वर्सांचो दोडामार्गान रावता रेंटेड रुमान आनी आमी तो ट्रेंड चॅक केलो की हो फक्त येवपाक वचपाची वाट आसा ती आमचे महाराष्ट्रा गोवा बॉर्डरान तो सारको चोर वाटी आसा तितूनच्यान तो यो अशें खूब वाट आसा आमकां तितून तर ताका आमी सगळे फूल चॅक केले CCTV चॅक केले आनी तेजे आमकां थोडे फिंगर प्रिंट बी आमी काडलेले जे चोरी जाले ते तितूनच्यान आमी ते फिंगर प्रिंट आतां वेरीफाय करतले आनी हितून आतां सद्या आमचे 3 केसी एका धर्तुकूच आमचे 3 केसी आमी पुलीस स्टेशन डिफरंट प्लेसाचे केसी वर्कआउट जाले सॉल्व जाले 3 केसींनी ते आसले सेम पर्सन आमी 100% आयडेंटिफाय जाले ताजे CCTV फुटेजा वयल्यान आमकां मेळ्ळा तेजे आनी तेजे कपडे घातला बायक सगळे आमी तेजे ट्रेंड करून आमकां सारको तो आनी ताणें कन्फेस केलें ताजे शिवाय तो आनी खूब केसींनी तो आपलो इनवॉल्वमेंट दाखयता सो आमी ते ताजे डिटेल इंट्रोगेशन घेवपाक ताका आमी काल ताका अरेस्ट केला आज ताका आमी कोर्टांत प्रोड्यूस करून ताजे आमी रिमांड घेतले आनी हितून बरें काम केलें आमचे नारायण चिमोलकर PI मोपा आनी ताज्या स्टाफान सो तांकांय आमी रेकमेंड करतले आमचे सुपिरियर्साक की ताका रिवॉर्ड करचें म्हणून तेचो वांगडी कोण बी आसात आनी काय एकटोच तो ना हो एकटोच इंडिपेंडंट काम करतालो कित्याक सगळे जशे थंय तो स्कुटरीचे आमी ट्रेंड आमी कितें केलें जितके टेम्पल्स आसा न्ही जे कडेन चोरी जाले ते आख्खे रस्त्या वयले आमी टोटल जितके आमकां एवेलेबल CCTV मेळटा तेजे वयल्यान आमी ताका वर्कआवट केले आनी बाकीचे टॅक्निकल सर्वेलन्स ताका सारको झिरो आउट करून ताका तेजे फूल वॉच दवरलेले अबावट 20-25 दिसान आमी ताका आमचो टोटल आमचो स्टाफ सिवील स्टाफ आनी आमचो युनिफॉर्म स्टाफ नाकाबंदी मागीर रॉबर्ट एवरी स्टाफ आमी ब्रीफ करून सारको वॉच दवरून ताका आमी लास्ट आमकां यश मेळ्ळें हाचे पयलीं तो केन्ना सापडूंक ना कोणाक ना केन्ना इतली वर्सां ना आतां तो 20 वर्सां गोंयांत रावता म्हणजे दोडामार्गान रावतालो आनी 20 वर्सां तो हांगा काम करता गोंयांत गावड्याचें काम करतालो मिसन त्या कितले दीस रिमांड घेतला आतां आमी रिमांड आतां प्रोड्यूस करता बिश्नोई गँगीचो बी कोण आहा तो ती जी गँग आसा ती सिंगल हँडेड नांव सारकें तो एक बिश्नोई म्हणून एक आहा ग्लोरियस बिश्नोई तेंच्या पैकी आसा हो ना हो इंडिपेंडंट काम करतालो
आनी हो वेस्ट बेंगॉलचो आनी थंयच्यान तो आनी तेजी बायल रावता हांगासर दोडामार्गार रेंटेड गांवांत आनी तेजें आमी तें व्हेरिफिकेशन सद्या फूल आनी तेजे कडेन आनीक सांगपाक तुमकां गोश्ट की हेजे कडेन 2 मोटरसायकली मेळ्ळा आनी दोनी मोटरसायकली डुप्लिकेट नंबर ते फेक नंबर प्लेट बोगस ते चोरयेचे आसूं शकता ते आसूं शकता सो तेजे आमी तेजे आतां तपास करपाचें काम चालू आसा आनी ह्योच बिझनेस ताचो हय हय आणि दोडामार्ग ते रेंटल हाऊसाक तुम्ही विजिट केली ते विजीट केला आमी विजीट करून ते घरा कडेन तेजे आमी ती दुसरी स्कूटर आमी ते प्लेजर आसा न्ही रेड कलर ती आमी अटॅच केली साहेब आता एक कोस्टल एरियेन हरमल मांद्रे मोरजे बिरजे ते सायडीन जे ड्रग्स अंमली पदार्थ आहा ते नार्कोटीक सेलाचे येवन पणजे साकून पोलीस धरतात मागीर आमचे हरमलचे पोलीस आसात किंवा स्थानीक हांगासरले ते कितें तेंचे कडेन जायना ते काम आमी करता ते पळय आतां आमी खूब केसी केला मांद्रे पुलीस स्टेशनान केला तशेंच आमी मोपाय केला आनी न्हू मोठ्या प्रमाणात जो ड्रग्स आहा न्हू खूब लाखांचो बीन मेळटा तेन्ना ते पणजेसून येता आणि ती तुमची ब्रांच येवन नार्कोटीक सेलाची ब्रांच स्पेशल आहा ती येवन धरता ती एंटी नार्कोटीक सेल म्हणून आसा न्ही ती स्पेशल ब्रांच आमची सीआयडीच्या अंडर येता आनी तेका पावर आसा फूल गोवा खंय हे करपाक तेंचे कितें आसा हितून खूब टॅक्निकल सर्वेलन्स आसता टॅक्निकल सर्वेलन्साचेर आमी ते वर्कआउट करता केसी चडशे तांकां आतां आमचें कितें आसा पुलीस स्टेशनाचेर पुलिशेन लॉ अँड ऑर्डर बंदोबस्त मागीर चोरी बी अशें सगळे केसी आमी चालू आसता आमकां आमी चड इंट्रस्ट हांगासर बट आमी असले कोण आमकां मेळटा आमी तेय करता बट एकदां कितें जाता आमचे केसी ते स्मॉल क्वॉन्टिटी जाता बट आमी व्हडले करपाक केसी आमी फूल आमचे प्रयत्न चालू आसता आणि सर आता देवळांनी चोरी जातात न्हू तुमी ते अवेअरनेस म्हणजे सीसीटीव्ही कंपल्सरी आहात गव्हर्मेंट तुमी नोटी हे केल्यात सर्क्युलरांत हाडल्या तांकां पूण कांय देवळांनी अजूनय सीसीटीव्ही जे तेंची देवस्थान समिती आहा ते कांय लावंक ना तेका लागून ती चोरी जाता अशें आमकां दिसता तुमी तेजेर कितें आनी एक्शन बीन किंवा तांकां आपोवन विचारले आमी खुबदां तांकां देवळाची कमिटी बी आसा न्ही तांकां आपोवन हांगासर खुबदां मिटींग्स घेता आमी मिटींग घेता तांकां आमी सगळ्यांक सांगलां की तुमचे सेक्युरिटी आसा न्ही मातशें वाडया म्हणून सेक्युरिटी म्हणजे कशें इवन टॅक्निकल सर्वीस सेक्युरिटी सीसीटीव्ही मागीर वॉचमॅन अशें दवरात प्लस तुमचे ते ग्रील बी आसा न्ही स्ट्रॉंग करा म्हणून आनी पिरियडिकली आतां कमिटी मेंबर्स केन्ना केन्ना मदीं रातचे समज तुमी सगळे देख सारखे आसता काय ना ते विजीट करपाक जाय विजीट केल्यार इवन आमकांय मातशें प्रेशर आतां देवळां खूब आसा आमचे कडेन प्रत्येकाक थंय पुलीस घालप इट इज नॉट पॉसिबल ना बट आमी जाता तितके आमचे कडेन आतां 3 रॉबोट आसा मागीर रॉबर्ट म्हणजे आमचे PCR व्हॅन्स आमी 3 आतां रिसंटली 2 नवीन एड केला आमी टोटल 5 तुमकां आसा ना टोटल आमचे कडेन 3 आसा रॉबोट व्हेकल हे 2 रॉबोट व्हेकल आमकां आतांच रिसंटली अबाउट चवथीचेच तेजे पयलीं आमकां थोडे दीस पयलीं 8 दीस पयलीं आमकां एक मोपाक दिला आमी आनी एक दिला मांद्रे सो टोटल पयलीं फक्त एकूच आशिल्लें आख्खे पेडणें आतां टोटल 3 आसा तशेंच रॉबिन्स आहा मोटरसायकल पेट्रोलिंग आसा आनी हायवे पेट्रोल आमकां एक आसा आनी एक आमकां आसा पिंक फोर्स सो इतके आमचे डे नायट आमी पेट्रोलिंग करतात बट एरिया आमची खूब वास्ट एरिया आसा आनी प्लेसीस बी खूब आसा सो तितून कितें जाता जाता ते आमी शक्य आसा ते करता आनी आमकां एक चॅलेंज कसो आसा की आमकां महाराष्ट्र बॉर्डर सामकी तेकून आसा आनी वाटी खूब आसा चोर वाटे खूब आसा म्हणजे धाकटे वाटे सो तितून आमकां कंट्रोल चॅक करपाक मातसो डिफिकल्ट जाता आनी चडशे हे फंडपेटे देवळांचे आसतात न्ही देवळांचे ते भायर दवरतात ताका सेक्युरिटी ना आनी कोण आमी तांकांय फंड पेटी जेन्ना ते आसतात तेंचे आमी खुबदां कमिटीक तांकां सांगता की तुमी फंड पेटी 8 दीस वयर दवरूं नाका तुमी खाली करा चॅक करा परत तुमी अकाउंट करून परत खाली करून तुमी हे करा अकाउंट करा सो दॅट चड व्हडलो तुमी पिरियड दवरलो आनी ती समज कितें चोरी जाल्यार मागीर तो अमावंट ही चड आसता सो ते फंड पेटी तुमी रेग्युलर दवरा दुसरं म्हणजे आता हे रेल्वेचे खुबशे ट्रक भायर सरतात खंयच्यान रेल्वे येता ती कळना तेंचेर तुमचो वॉच आसा काय आतां ट्रक्स पळय आतां हायवेचे खूब ट्रक्स मुवमेंट आसा हायवेचे ट्रक्साचे थंय आमी चॅकींग अशें कांय करिना खंय हायवेचेर BCBचे आमकां 3 बॉर्डर चॅकपोस्ट लागता एक किरणमणी आसा एक आमकां आसा तो पत्रादेवी आसा
नईबाग. आणि नईबाग 3 आमकां लागता. सो तिनी हेजेर आमी ताका स्टॉप करून आमी चॅक करना तुमी भितर कितें हाडटा, कित्याक तांकां हॅरेसमेंट जाता म्हणटा ते आनी आमकां इन्स्ट्रक्शन्स आसा वयल्यान की अननेसेसरी तांकां स्टॉप करना, ओन्ली तांकां स्टॉप करा की स्पेसिफीक इन्फॉर्मेशन आसा म्हणून तेन्ना. नयबाग म्हटलें तुमी, नयबागांतल्यान खुबशी रेती काडली वयता, हेचेर तुमचो वॉच आसा काय? आमचो वॉच आसा हेजेर. तशेंच तुमकां सांगलें आमी आमचे PCR रेंज बी आसा, प्लस आमचे रॉबर्ट आसा आनी तेजे शिवाय पुलीस स्टेशनचे जीप्स तेय रातचे पेट्रोलिंग करता, डे नायट पेट्रोलिंग करता आनी तेजेर आमी वॉच दवरता. प्लस आमचे कोस्टलाचे चॅकींग आसा, मायन्स डिपार्टमेंट आसा, सगळे चॅकींग करता तेजेर. जाता तितके आमी तांकां कर्टेल करपाक आमी आमचे फूल आमचे 100% आमचे एफर्ट्स घालता. पूण फाटल्या चवथीच्या दिसांनी खुबशी रेंव थंयच्यान गेल्लेली आसा. चवथी दिसांनी सगळे लोकी आमचे पुलीस सगळे बिजी, फेस्टिवल सिजन आशिल्लें चडशे अरेंजमेंट आसा. बट आमी तेजेरय आमचें पेट्रोलिंग मेंटेन केल्लो आमी आनी चॅकींग चालू आशिल्लें आमचें. बट आमकां अशें कांय कोण अशें रेड हँडेड कांय मेळूं ना आमकां. बट आमी पेट्रोलिंग आमचें मेंटेन करून दवरला. तितून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ते प्रमाणे आमी तांचेर सारको चॅक दवरतात, चॅक्स एंड बॅलन्सींग आसा. ओके.